नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। कुंकळे मोटारसायकल आनी नुस्तें व्हरपी गाडये मदल्या ॲक्सिडेंटात तरणाट्याक मरण, लोक चाळवले, पुलिसांच्या बॅरिकेडाक लागून अपघात, पुलिसांक घालो मार, गाडयोय फोडल्यो। मालवण गेल्ल्या गोंयच्या नुस्तेकारांक थंयच्या नुस्तेकारांनी बडयले, बोटींतले जाळे धरून सगळ्या सामानाची लायली वाट, कोटभराचें लुकसाण, गोंयचो मंत्री विशय काडटलो महाराष्ट्रा कडेन। शाणे मनशान कायद्याक धरून चलचें, रक्षा मंत्री पर्रीकार उलयलो मिकीचेर, मिकीक आपल्या बंगल्यार सोदपाच्या कोर्टाच्या आदेशान खंय पर्रीकाराक शॉक, मोगोचेर धोरण सध्या आसा तश्शें। बागा झेवियर रिट्रीटावेल्यान बीजेपी आमदार मंत्र्याचे पेटले, कापास्ताद असल्यार पुलीस कागाळ कर, मांद्रेकाराची मायकलाक चॅलेंज, गुन्यांवकाराक साल्वार करता म्हूण मायकलाच्या आरोपाक जाप। चौगुले हायर सेकंडरीत अंदू सावन 11वी बंद, फुडल्या वर्सा सावन 12वी बंद। मडगांवां 4 हायर सेकंडरीनी सायन्स डिव्हिजन वाडोवंक मागल्या मान्यताय, चौगुलेचो स्टाफ बाकी कडेन। आनी गोंयचो उदेंतो फुटबॉलर रोमियो फर्नांडिसान केलो इतिहास, ब्राझिलियन क्लबाक खेळून रोमियोन उगडली गोंयच्या खेळगड्यांत फुडाराच्या संदीची दारां। खबरो विस्तारान। कुंकळे सावरकट्यार नुस्तें व्हरपी गाडी आनी मोटारसायकली मदीं जाल्ल्या ॲक्सिडेंटांत तरणाटो सोंपलो। आवावलेच्या एलिस्टन फर्नांडिसाक घडणुकेंत मरण आयलें। पुलिसाच्या बॅरिकेडाक लागून ॲक्सिडेंट जाल्ल्याचे लोक म्हणटात। चाळवल्ल्या लोकांनी पुलिसांक पंचनामो करपाक दिलो ना। उपरांत लोकांनी पुलिसाची गाडी फोडली। पुलिसांनी परिस्थितीचेर नियंत्रण मेळोवंक म्हूण टियर गॅस मारलो। तातूंत लोक आनीक चाळवले। लोकांनी 2 पुलिसांक मार घालो। कुंकळेच्या पुलीस निरीक्षकाक निलंबीत करात म्हूण लोक मागतात। साहेब किती तुम्ही पळय मरे साहेब करा ना उपाय तुम्ही हे किती ॲक्सिडेंट घ्या मरे तुम्ही आता मारता आणि हे करतात मार्किंग केलं ना आमच्याला सिम्बॉल काय ना त्यांचं बॉडी काढलं मार्किंग केलं रमेश अरे पेट आमची भुरग्यां खालतो खालो पूण तूं कायद्यान तरी कर अशें म्हूण पांय पडले जाल्यार बॉडी हाडून मोटरसायकलार पडलो तुवें बॉडी तुवें मागीर पगाशी तुका जाय तर तूं कर हांव केपेंचो मुगे हो भुरगो पण एक्सिडेंट जाला तो मुगेल्या चेड्या गेलो मेवणो आनी जेन्ना आमी एक्सिडेंट जालो म्हणून हांगा येयले पळोवपाक तेन्ना बॉडी ना ते मोटरसायकल ना कांयच ना आनी ती जी गाडी आसा म्हाका सांगले ते भाशेन स्पॉटाचे जे लोक आसा तेमी सांगले ते भाशेन ती गाडी जी आसा ती सायडी काडून दवरली आमी आनी म्हाका दिसता आमी 5 मिनटां लेट जाल्लो ती गाडी सोडटा आहले हे जे राम आसरे पळो आसा वोपान मूर्ख गोंया हाडून दवरला की तो म्हाका खबर ना ताबडतोब सीएमान तेजे एक्शन घेवचें कित्याक तो कायदो भायर कसो वागता तो खबर ना आमची जो भुरगो मेला तो आमकां मेळचोच ना पूण कायद्याच्या भायर वचून काम करपाचें ह्या पुलिशीक कोणें सांगला आनी पंचनाम केलो म्हूण पेपर दाखयता ना एक कांय ना एक मार्क ना रोडाक कांय ना हो खंय आमी आसा तें म्हाका कळना गोंया आसा काय गोंयच्या भायर आसता। मालवण गेल्ल्या गोंयच्या नुस्तेकारांक थंयच्या नुस्तेकारांनी एशिट्ट बडयले, बोटींतले सामान वाट लायलें, 35 कामगारांक बरोच माल लागला। 3-4 बोटींतले जाळे आनी बाकीचें सामान काबार जाल्ल्यान खंय कोटीभर रुपयांचो फटको बसला। बोट तांच्या उदकांत गेली म्हूण कायदो हातांत घेवपाचो अधिकार कोणाकच ना म्हूण आमदार बेंजामीन आनी कायतो उलयलो। नुस्तेमारी मंत्री म्हणटा महाराष्ट्राच्या नुस्तेमारी मंत्र्या कडेन हो प्रस्न काडटलो।
मालवणचें नुस्तें गोंयांत येवंक दिवचें ना म्हूण चर्चा चल्ल्या. आयतारा गोंयचे नुस्तेमार मालवणचे दर्यान नुस्तें मारपाक गेल्ले तेन्ना थंयच्या सुमार 60 नुस्तेमारांनी येवन गोंयच्या नुस्तेमारांक मार घालो. तांच्यो बोटी, नुस्तेमारी जाळे आनी बाकीचे सामान काबार केले. हे नुस्तेमार सोमाराक कुटबण जेटीचेर पावले. गोंयचे बोटीचे कोटी परस चड लुकसाण जाला म्हूण अदमास. जाळ कातरून तेमी कोयते मारले शेवरिले मागीर तेन्ना माने खूब मारले मागीर इंजिनाक तेमी उजी गायलो. आमी लोकांक सगळ्या लोकांक मारला 30-35 लोकां सुमार. महाराष्ट्राच्या उदकान गोंयचे नुस्तेमार गेले म्हूण तांचेर हात घालपाचो अधिकार कोणाकूच ना म्हूण आमदार कायतू सिल्वा आनी बेंजामिन सिल्वा चवकशी मागतात. आमगे मनीस थिंग गेले ते मनीस हिंग येयले अशें करून तो प्रॉब्लेम जाले. ओके उदकां वचपा ना तेंगे भितून वचोन दुसऱ्याचे वचोन बोट हें मारपाचें तें केलें देखून जालें मिस्टेक जालें देखून जालें तें बोट हें करपाचें बोट बंद करपाची आनी हें मारपाक काय लो आती हें ना हाल म्हटलें तूं मुगे स्टेट आमी तसो नाका आमी आतां गोंय येयल्ले आमी तेंगे मातशें हें करूं नाय तें बुल ट्रॉलिंग फिशींग कोता म्हूण बंद केल्लें. आमी असो एक बंद करूं ना आनी आमी कोणा मारलो नाय गोंयकारांनी. तेंगे नुस्तें खूंय येता मार्गांव आमगे मार्केटान येता सो आमच्यानी तें बंद करपाक पूण आमी तें करपा नाका. इतलीं वर्सां आमगे चल बरे भाशेन गुडविलाचेर चलता आमी थिंग वयताय ते हिंग येताय सो आमकां तें हेरेस करपा नाका. आतां एक गोटी झाड म्हणटा जाल्यार नियरली 30 lakhs एक झाड जाता एक झाड आतां 3-4 कोटी गेलो म्हणटा तें झाड. महाराष्ट्राच्या नुस्तेमारी मंत्र्या कडेन विशय काडटलो म्हूण नुस्तेमारी मंत्री आवेर्तान उलयला. काल जालें तें एकदम वायट बोटकार अशें करून दोन मारप बी म्हळ्यार हें बंद कित्याक तेय हे सायड येताय आमगे ते सायडीक गेले आसतले तेय येता म्हळ्यार आमच्यान तेंका मारूं जायना आनी ते दोयऱ्या केसा बी जावं म्हळ्यार सारकें डेंजर जाता तो तेंगे मिनिस्टराक उलयन हो प्रॉब्लेम सॉल्व करून कांय दिसा. ह्या केस्तावांक लागून गोंयचे नुस्तेमार मालवणच्या नुस्तेमारांचेर चाळवल्यात. मालवणचें नुस्तें गोंयान हाडपाक दिवचें न्ही म्हूण आतां उलोवप चल्लां. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. शाणे मनशान कायद्याक धरून चलचें म्हणून रक्षा मंत्री पर्रीकार मिकीचे अज्ञातवासाचेर उलयला. मिकी पुलिसांक चुकोवन लिप चोरये भोंवता तातूंत पर्रीकाराचें नांव येता म्हूण मिडियान पर्रीकाराक विचारलें. आपल्या सरकारी बंगल्यार मिकीक सोदचो म्हूण कोर्टान दिल्ल्या आदेशान खंय पर्रीकाराक शॉक बसलो. असल्यो गजाली खंय चीप पब्लिसिटीक लागून घडटात. आमदार कार्यकर्त्यांची वेगवेगळी मतां आसलीं तरी मोगो बरोबर युतीचेर सध्या तरी वेगळो निर्णय घेतिल्लो ना म्हूण पर्रीकारान मिडियाक स्पश्ट केलें. मिकीचे केशीन खंय चीप पब्लिसिटीक नाका जाल्ल्यो गजाली चल्ल्यात. बिकॉज ऑफ सम पर्सन indulging into cheap publicity that issue came. It's a quite it was a surprise to me also because I had moved into my residence only on the previous day. Secondly, it's an issue which probably the investigating agencies should work on. How does the defense minister or his residence come into picture? I'm not aware of that. Other surrender or any wise person should go by law, legal procedure. As far as I am concerned, the chapter was never existing in my book, never closed in my book. मगो बरोबरचे युतीचेर कांय आमदार कार्यकर्त्यांची वेगळी मतां असली तरी सध्या तरी वेगळो विचार केल्लो ना म्हूण पर्रीकारान स्पश्ट केला. When there are thousands of members, they will have different viewpoint. Even there are 21 MLAs, there are office bearers who will have different views. After hearing everyone, we will take a call on it. But as of now, there is no decision on anything. We have already joined during the Jilla Parishad. You are aware of it. As of now, there is no change in the policy. As of now, I said. If there is any change, I will definitely let you know. डिफेन्स प्रोक्युरमेंट प्रक्रियेन सुदारणा करपाचें काम जुनांत तडीक लागतलें. गोंयान हेलिकॉप्टराचो प्लांट घालपाचेर डिफेन्स मंत्रालयाच्या एका समितीचो अभ्यास चल्ला. What will be the extent of whatever setup they make here, whether it is manufacturing of helicopters or whether it is ROH facility or repair and overhauling facility or whether it is some component integration, that they will have to decide and come back to me. I have told them do it as quickly as possible, but there are some their own restraints. It was year end, so now they must have started. They have to check up. I'll speed it up. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकिक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस.
घेऊ एक विराम.